पास जाला लोकसभेन, ताजेर तुमचें कितलें मत? हांव ह्या निमतान माननीय नरेंद्र मोदीजी आणि त्याच बरोबर सरकार, भारत सरकार, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचें अभिनंदन करता की हो एक ऐतिहासीक निर्णय जो आसा तो आयज जाला आनी तो गोंयकारा खातीर सर सगळ्यांक आनंददायी आसा. तमी समेस्त एसटी बांधव आसा ज्या मागणी खातीर पाठपुरवठा करताले और ज्या खातीर भारतीय जनता पार्टीची वेगवेगळी शिश्टमंडळां वेळोवेळी डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्याच्या नेतृत्वा सकयल आणि दिल्ली वचून ह्याच्या फाटल्यान लागून हो पाठपुरवठा केलो आणि आज हे लोकसभेच्या संसदेन हें बील पास जालें. ताचे फळय रोखडेच मेळटलें, नाजाल्यार ते जनगणना जातली सारकी जातली जनगणना, ताजे नंतर बी जावपाचें आशिल्लें जाल्यार ते लेट जातलें आशिल्लें. पण तांकां योग्य न्याय दिवपाक जाय आनी येणाऱ्या निवडणुकीकच न्याय दिवपाक जाय, त्या खातीरच ते हे टायमली हे भितर ते बील पास केलें.